घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. Exodus chapter 13 verse 21. सर्वेस पर तांचे सेवे पयण करतलो. दिसाक तांकां वाड दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उसवाड दिवचे खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांच्या सेवेक वेतालो. अशें दीस आनी रात तांच्यान पयण करूंक जालें. दीस आनी रात तांच्यान पयण करूंक जालें. पळय म्हज्या मगाचे न्हू उतार देवाच्या आयच्या दिसा ह्या ब्रेस्ताच्या दिसा देवाची उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटागी आपर बायल. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ्य दिता आसतना ताका आमी स्तुती करता आसतना ताका आमी वाखाणटा आसतना उतार म्हणटा की सर्वेस्पर तांच्या सवे पयण करतालो. हर एक दिसा देव आमच्या जिबिता आमच्या संगता पयण करते आसा. त्या देवाच्या अगणित मोगाक आमी अनुभव करूंक जाय. ताची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. ताका ते किर्तनां सांगता पळय साम 121 वर्स 1 and 2 खंयतून येता म्हाका आदार. हर एक दिसा आमकां आदार आमच्या देवातान मात्र येवंक साध्य आसा. हर एक दिसा आमकां आदार दितलो देव आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर तो आमच्या मुखल्यान वता, आमच्या उजव्याक आसा, आमच्या दाव्याक आसा. म्हज्या मगचेर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अनुभव करूंक जाय. हांगा म्हणटा की एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21 परत पळया. सर्वेस्पर तांच्या सवे पयण करतालो. स्वयं देव तांच्या सवे इस्रायल परचे संगता पयण करतालो. कित्याक ती कश्टाल्या वेळार तांणी मारली हाक भोव देवान पळयली, देवान आयकली. आनी तसल्या वेळार देव म्हणलो की हांवें म्हज्या परजेचें दळदीरपण पळयलां. तांच्या दोळ्यांतली दुकां पळयल्यात. त्या खातीर हांव स्वयं त्या सुवातेर वेतालो. हांव मयचेक धाडटलो. हांव स्वयं त्या सुवातेर रावतालो. हर एक घडी अजापा कर्ण अद्भुतां कर्ण देव हर एका वेळार इस्रायल परचेच्या सांगाता रावलो. कित्याक देव आपल्या परचेचो मोग करता. देव आपल्या भुरग्यांचो मोग करता. पळया म्हज्या मगचेर हांगा परत म्हणटा पळया सर्वेस्पर तांचे सवे पयण करतलो. दिसाक तांकां वाड दाखोवचे खातीर
कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांच्या सव्य येतलो. पळया, उज्याच्या खांब्याच्या रुपार दिसा कुपाच्या खांब्याच्या रुपार देव तांच्या संगता पैण करतलो. आमी सकाळी उठ्ठा, जावं फुरो अर्घ तुका महिमा तुका म्हणटा, आमच्या कामां भायर सरता. आतां थोडीं जाणां जायतीं भाव भयणी हे सकाळचे तुमी मागणें आयकून आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू जायती घडिता हांव तुमच्या म्हाका सांगूंक तयार आसा. थोड्या जाणांनी म्हजे डायरेक्टली म्हणलें ब्रदर तूं दी. जे मोगाचे न्हू फाटल्या दिसा एक भयण भायल्या गांवांत काम करनासली आनी हर एका सकाळी हांव जायती भाव भयणी तुमी तुमच्या कानार इयरफोन घालून सकाळीचे देवाचे उतार तुमी आयकून आसात. आज तसो देव तुमच्या संगता पैण करता. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू ही भयण इयरफोन घालून आपल्या कामां वेता आसतना आनी तिका दायज अर्दे वर लेट जाली आनी मॅडमीन चावी दवरून चावी तिच्या हातान दिवन तिणें कामाक वयचें मॅडमीन. आनी त्या दिसा तिका लेट जाली आनी ती वेगी वेगी म्हणल्यार एकदम अर्जंटार आसली. आनी जेन्ना ती देवान इतलेंच म्हणत, सुम्या तूं म्हज्या मुखल्यान वेते आसाय, तूं म्हाका राखोन आसाय, तूं म्हाका सांबाळून आसाय. कशें म्हण वेळाच्या पयलींच म्हाका त्या सुवातेर पावय. इवन हांव पावलां वय जाल्यार म्हज्यान पावूंक आतां ह्या वेळार जावचें ना, बट तुवेंच ह्या वेळार म्हज्या मुखल्यान वचूंक जाय आनी तूं म्हज्या संगता काम करूंक जाय. आनी अशें म्हणटा आसतना ते देंवता आसतना बसाच्या स्टेपनीस रावली आनी सकयल पडली. म्हज्या मोगाचे न्हू पडली घडीत त्या बसाक ती तकली आपटाली, निसरली ती आनी सगळो लोक जमो जालो सकयल पडल्या वेळार. बट थोड्या वेळार तिका कितें जालें, इवन कशें जालें, इवन ती उठ्ठा गी, इवन कांयच तिका कळीत ना. तिची एज जावन आसा 56 years. म्हज्या मोगाचे न्हू एकच पुटी कितें जालें म्हण कळूत ना. एकच पुटी म्हणलें, सुम्या तूं म्हज्या हाताक घट्ट धर. पळय बायबल वर्ड्स आयसाया 41:10 एक वर्ड्स पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. तिणें सडनली 1 वर्ड्स म्हणलें, सुम्या तूं म्हज्या हाताक घट्ट धर, तूं म्हज्या हाताक घट्ट धर. ह्या समस्येंतावन, ह्या भिरांतीतावन, ह्या अडकळीतावन म्हज्या कुडीक कांयच जायनासतना राखून व्हर सुम्या. तितलें म्हणटा आसतना म्हज्या वन्स एक सकत म्हणल्यार बरी तिच्या कुडीक येवंक जाली, एक एनर्जी म्हणल्यार बरी. आनी सडनली सगळ्यांनी हात धरलो, तिका उदक दिताले, सगळें तिणें सगळ्यांक लोटलें आनी म्हणालें आय एम ऑल रायट, कांय म्हाका प्रॉब्लेम जावना, हांव घट्ट आसा. सगळीं एकच पडी शॉक. कित्याक 3rd स्टेप बसाचें एकच पडी ती सकयल पडली. आनी भायल्या गांवांत इल्लें जाल्यार तशें लोक जमो जाता आनी चड केअर करता. म्हज्या मोगाचे न्हू ती म्हणा लागली, तुमी केअर केल्ल्याच्यान चड, लोकांनी केअर केल्ल्याच्यान चड म्हज्या देवान म्हाका केअर घेतलें. म्हज्या देवान म्हज्या कातीक जावं दी, म्हज्या हाडाक जावं दी, म्हज्या कुडीच्या विश्व्याक जावं दी, कांयच जायनासतना राखून व्हेलें. आज देवाची उतार म्हणटा की सर्वेस पो तांचे सवे पैण करतलो. दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उज्याच्या उजवाड दिवच्या खातीर रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांच्या सवे येतलो, तो तांच्या सवे येतलो. आमी चिंता म्हज्या मोगाचे न्हू कोण आसा आमच्या सांगता, स्वयं देव आमच्या सांगता आसा. तुका आनी म्हाका रचलो तो देव हर एक घडी आमच्या सांगता आसा. आज ह्या भावाची आपुरबायेची टेस्टमेंट तुमी आयकतल्यात. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाच्या बायलेक जायत्या म्हयन्यांतून कश्ट नासलो, तो जायत्या म्हयन्यात दुखां गळोन आसलो. 3 म्हयने तो रातची न्हीद पर्यंत दोळ्यान काडनासतना असले समस्या कित्याक म्हणल्यार ताच्या बायलेक सकाळी दनपारां सांजेर वेंटिलेटर म्हणल्यार तिका ऑक्सिजन दिवचें पडटालें. तसल्या परिस्थितीच्या वेळार ताणें देवाचे उतार ताका मेळ्ळे. त्या देवाच्या उतरां तो बळवून चलो, देवा हाक भोव मारूंक लागलो. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया तेजी आपुरबायची टेस्टमनी सगळ्या बऱ्या रितीन तो एक्सप्लेन करता कशें देव ताच्या आदाराक पावलो. ह्या वेळार म्हज्या सकाळीच्या वेळार आमच्या जिणयेच्या कश्टाच्या वेळार त्या सुम्याच्या मोगाक आमी अनुभव करया, ताची सकत आमी अनुभव करया. हे सकाळच्या म्हणया आमी जिणयेच्या कश्टाच्या वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रचतलो, तोच सांबाळता सदां. आमचें दूख आमच्या जिवितांत येवचें इम्पॉर्टंट न्ही. हर एक दिसा दूख आसा, कश्ट आसा, इरार आसा, बेजार आसा. दुखा मध्ये सुख रचतलो तोच वर्तो जावन आसा. भियानाका आयच्या दिसा तुमच्या दुखान, तुमच्या समस्येन, तुमच्या कश्टान सुख रचतलो जेजू.
तुमच्या सांगत आसा. तुमच्या इराऱ्याच्या बळार बेजाराच्या बळार ते सगळे समस्या परिहार कर. तातूंतल्यान तुमकां वयर घालतलो जेजू तुमच्या सांगत आसा. ताच्या सांगता तुम्ही पैण करा. ताच्या सांगता उलया. ताच्या सांगता शेअर करा. हर एक दीस तो आमकां राखून व्हरता. तुज्या उजव्या हातान तो गट धरता. तुम्ही अर्घ दिर म्हणया वेळा दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो तो सुसंभाळता सदा चिन्यांतल्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो तो सुसंभाळता सदा चंचल जायना का तू आयच्या दिसा. तुझो देव तुझ्या संगत आसा. तुझो रसनार तुझ्या संगत आसा. तुझो सोडवणदार तुझ्या संगत आसा. तुझो बळवो देव तुझ्या संगत आसा. त्या सुनेचे पूर्ण पातळी दवर ताचे नदर लाय. ताच्या सांगाता राव. तसं तुका राखून व्हरता. तसं तुका सांभाळ व्हरता. तुझ्या हाताक तो गट धरून आसा. कंगाल जायना का तू. आसतलो तो पोंत पर्यंत तुझ्या सांगाता. लागीच हांव तुझ्या म्हणटा आसा. परत म्हणया चंचल जायना का. आज आमचे सगळे चंचलपण पयस करया. आमकां राखतलो जेजू आमच्या संगत आसा. आमकां सांबाळटलो धनी आमच्या संगत आसा. तो आमकां आदार दिता बळ दिता. ताच्या सांगात आमी चलया. ताच्या मोगाक अनुभव करया. एक घडी आमच्या दोळ्या आमी धांपया सकाळीच्या वेळा. जिणेंत कितल्या फुडें आमी चंचल जावन आसा. कश्ट आयिल्ल्या वेळार दूख आयिल्ल्या वेळार बेजार आयिल्ल्या वेळार सरवणी आयिल्ल्या वेळार आमी कंगाल जावन आसता. ह्या ब्रेस्तरचो दीस त्या सकाळीच्या वेळार आमचे जिवीत आमच्या सुमयाक समर्पण दिवया. थंय चलून व्हरता आमकां. इस्रायल पर्चेमध्ये कशें तो चलतालो सेम देवनेगी आमच्या सांगात आसा. आमच्या कश्टा वेळार आमच्या मदेंत उबें रावता. आमच्या अस्कतकायेच्या वेळार आमच्या मदेंत उबें रावता. आमच्या चलवणीच्या वेळार आमच्या मदेंत उबें रावता. पूर्ण भरोसो आज त्या सुमयाच्या दवरया. तोच आमकां राखून व्हरू दी. तोच आमकां सांबाळून व्हरू दी. आपुरबाईची टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्माचे नांवेन आमेन. हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेता. ते देवान केल्ले म्हाका एक उपकार म्हाका बरेपण देखून देवाक आर्गां दिता. हांव जेम्स डिसोजा बिक्रोळी मुंबय रावता. म्हजी बायल फिलोमिना डिसोजा गेल्या त्या 5 वर्सांतून ताका डायबिटीस म्हणून डिक्लेअर जाल्ले. आनी डायबिटीस म्हणून आमी तुज्या वखद सुरू केल्ले तेन्ना 1 वर्स जालें. ताच्या मागीर ताका फकत न्हीद येताले. फक्त न्हिदताले. न्हिदतना आमी ताका एडमीट केल्ले डॉक्टरा कडेन. डॉक्टर म्हणलो की ताच्या आंगान ऑक्सिजन उणें आसा. तुमी ताका कंटिन्यूस ताका ऑक्सिजन दिवंक जाय म्हणून. मागीर गेले 3.5 वर्सां पयले ते रातीक 10 वरां सकयल पडले. पडतना ताका आमी एडमीट केले. एडमीट करतना डॉक्टर म्हणलो इसका ऑक्सिजन लेवल बहुत कम है. आपको कंटिन्यूस ऑक्सिजन देना पडेगा म्हणून. आनी आमी 3.5 वर्सांतून सकाळीं दनपारां आनी रातीक ताका जाय ते ऑक्सिजन दिते रावले. ताच्या मागीर बी ताका काही फरक पडना. ते ऑक्सिजन बी ऑक्सिजन काडल्या मागीर 1-2 घंट्यान ऑक्सिजन डावन येतालें. ताच्या मागीर म्हज्या भयणीक हांवें सांगिल्लें काले करया गो आमी. म्हाका कांटोळ आयलो काले करून देवा खातीर मागून मागून धकलो. मागीर म्हज्या भयणी आनी भोवजीन म्हाका ब्रदर प्रकाशा कडेन आमी हें घाल्लें. ताका रिक्वेस्ट केल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जर्मिया 33:6 म्हणून. हांवें तें सतत मागयत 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 रावलो. आनी लास्टच्या 3 म्हयन्यान ताका सडच जालें एकदम. ताका एक पाव फुडें करूंक ताका जायनासलें. आनी हांवें म्हळ्यार ताका काले करूं. आनी सतत पडतलें न्हिदतालें पडतलें. हांव मागीर डॉक्टर कडेन व्हेलें. डॉक्टर 3 म्हयन्यातून म्हाका जायना. म्हाका न्हीद पडना. रातीक 1:45-2 वरां उठ्ठालें.
हांव पळयतना काटेर ना, किचनान वचून पडटलें, थंय दन्यार पडटलें. हांव राती 1:30 वरां 1:45 वरां तूं सकाळ मिसा देवाक बारगा करता, देवा तूं म्हाका राग देवा, तूं म्हाका दाखय, म्हाका हांव कालें करूं, हांव म्हाका कांय जायना, हांव एकलोच रावता. म्हणजे धूव बायलाक हांव आसता, म्हजो पूत इंगड रावता. ताच्या मागीर म्हाका रातभर हांव देवा कडेन मागून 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 मागीर परतून डॉक्टर कडेन गेलो. डॉक्टर म्हाका म्हणालो अब एक काम करूं, ऑफिस को एडमीट करूं एमर्जन्सी वॉर्ड में. मागीर हांवें ताका पवय हिरानान ताका एडमीट केलें. एडमीट करतना ताजें CT स्कॅन, ताजें MRI पुरा चॅक करतना डॉक्टर म्हणालो हाज्या मंड्याक एक हें म्हणल्यार कितें तरी हें आसा, तुका ऑपरेशन करचें पडटलें, ब्रेन सर्जरी म्हणून. लेकिन आपका रिक्स है उसमें. हांवें म्हळ्यार रिक्स क्या करने का, हांवें देवा कडेन परतून मागलें, देवा कालें करून म्हाका तुमचो बूध दी. आनी मागीर म्हाका डॉक्टर म्हणालो आपके पास 1 घंटा है, आपको करना है या नहीं करना है. मागीर हांवें देवा कडेन मागून मागून 1 घंट्यान मागीर म्हज्या धुवेक फोन केलो. हांवें सांगलें बेटा अशें आसा, कालें करया आमी, पप्पा कालें करया, देवा कडेन मागचें आनी आमी काम करया, देवा कितें खुशी आसा ती आमकां खुशी. हांवें मागीर हां म्हणलें आनी आमी सायन केलें. मागीर डॉक्टर म्हाका म्हणालो की ये ऑपरेशन जाल्या मागीर 72 आवर्स ये रिकवरी नहीं हो सकता है, इसके लिए आपको बराबर ध्यान देना पड़ेगा. हमें डॉक्टर ग्रेस ऑफ गॉड, जो भी गॉड करेगा हमको मंजूर है. आनी तेजें ऑपरेशन जालें 7 तारखेर ह्या म्हयन्याचें. आनी ऑपरेशन 8.5 घंटे चल्लें. हांव मिसाक नव्यानाक वचून हांगा वचून आमचे सायबीन मातशे नव्यान बी आसले आनी सतत दिलेलें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड, तेन्ना तो मागीर आयिल्लो. 8.5 घंट्या मागीर ताका भायर हाडलें, ICU रुमान हाडलें. आनी दुसरे दिसा सकाळीं ताका परतून स्कॅन व्हेलें आमी. ताका स्कॅनाक व्हरतना म्हाका डॉक्टरान आपयलें, जेम्स किधर है, आ जाओ. फिलोमिना तुम्हारा, हाँ बोला उसको अभी स्कैन किए, अच्छा है, कोई टेंशन नहीं, अब रुको जाओ मत. देन परत 2 वरां म्हाका परतून ताणें ICU रुमान आपयलें म्हाका. आनी ICU रूमान 3-4 डॉक्टर हांव आमी उलयताले, तुका ICU तो हो गया अभी, इसका अभी 12 घंटा 22 घंटा हो गया. इतलेंच म्हणटाना ताणें दोळे उक्ते केले आनी म्हाका वापस मारले. तूं केन्ना आयलें? हांवें तें पळोवन एकदम म्हाका डॉक्टर पुरा म्हणटा, जेम दिस इज मिरायकल फॉर यू. आनी म्हाका म्हणटा तूं केन्ना जालें? हांव सकाळीं आयलो. मागीर डेवीड क्या म्हणटा, डेवीड रातीक आसलो. डॉक्टर म्हणटा आर यू बिलीव दीस वन? हांवें म्हणटा डॉक्टर हे तो मिरायकल मुझे मालूम है. आनी म्हज्या आंगार एकदम म्हाका कशें तर जालें. आनी 10 वर्सां पोरणे कशें उरयता तशें उरूंक लागलें. उरूंक लागतना डॉक्टरान 2 दिसान ताका नॉर्मल वॉर्डान घालें. नॉर्मल घालतना ताका आतां ऑक्सिजन बिलकूल बंद, ऑक्सिजन ना, ताजी बरें ऑक्सिजन आसा. आनी ताका दिसाक 16 गोळयो आसल्यो, सकाळीं दनपार आनी रातीक. आतां खाली देवाच्या कृपेन 2च गोळी आसा, एक थायरॉयडचे आनी एक डायबिटीसचे. आनी आतां बरें चलता, बरें उलयता, जेवता, काकसाक वेता, ताका काही प्रॉब्लेम जावना. आनी ताजें एकदम रिकवरी इतलें बरें जालां. देवाच्या आर्गार देवाक हांव इतले व्हडले आर्गां येता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें कर मागता हांव, तांच्या खातीर मस्त मागता. दिल्ल्याक देवाक आर्गां. थँक्यू जिजस, प्रेस यू जिजस, लव यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जण कडेन सकाळच्या वेळार सांगात म्हणून 5 बसून आमी सांगात म्हणून उसारया. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटे राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंदेंत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमा धैर्य घे, जाणें तुका तुजें नांव दिलें तोच तुका बुजयतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावूंक शकचो ना. जशें हांव मोइशे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवें आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. आमचं प्रत्येक तर आपल्या जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 आमकां म्हणटा की पळया हांव तुजे सवें आसतलो, हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया, त्या सुमयाक अर्घा दिवया आनी वाखाणया. प्रेज द लॉर्ड. हांव अबुधाबीतावन उलयतां. म्हाका 2 वर्सां तावन समा काम नातल्लें देखून आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें आमी सदांच रिपीट करतले. आतां म्हाका बरें काम मेळ्ळां आनी ल्हान सबार उपकारां म्हाका मेळ्ळ्यात. देखून धन्यवाद देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजे पासून मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी
तुमच्या मिसावांक जैत मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव प्रिया वकलतान उलयतां. देवान म्हज्या भावाक बरें केल्याची साक्ष दिवंक हांव आशेता. म्हज्या भावाक मावथ इन्फेक्शन आसलें. कितले मेडिसीन केल्यार ताका बरें नातलें. सर्व आमी टेन्शनार आसलीं आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी ते कंटिन्यू रिपीट करीत आसले आनी आतां म्हज्या भावाची मावथ इन्फेक्शन मस्त बरें जालां. इतले व्हडले उपकार केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतान अर्घा दिता, वखणटा आनी नमस्कार करता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी हांव काळजांतान अर्घा दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या पासत मागल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. पळय सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा भाव अपूर्वायची ह्या भावाची तुमी टेस्टमनी आयकल्यात म्हज्या मोगाच्यान. पळया उतार देवाचे म्हणटा की पळया प्रवर्ब चॅप्टर 24 वर्स 10 पळया एकडे ऐका आमी. कश्टाच्या दिसांनी तू निराशी जाशी जाल्यार तुजे कडेन उणी सकत आसा म्हणून तुजे लगे उणी सकत आसा म्हण जाली. ह्या भावाच्या जिवितांत कश्ट आयले पळया की तेच उतार हांगा दवर नासा आयच्या दिसा. देवाची उतर म्हणटा परतूय भोव अपूर्वान आयकुया आमी. कश्टाच्या दिसांनी आमच्या जिवितांत केदाळ म्हज्या मोगाच्यान कश्ट येनातलो मनीस ह्या संवसारांत कोणूच ना. तुज्या कश्टाच्या दिसांनी तू निराशी जाशी जाल्यार कश्टाचे पयलो पावंड जो निरासपण. कश्ट आयले ती म्हणा लागली की ती बायणेक ज्या दिसा ती बस थर्ड स्टॅपांत पडली आनी बायलांक तुमकां कळीत आसा थर्ड स्टॅपांत पडल्या वेळार सडनली ती निराश जाली. एक फावटी कितें जालें म्हण तिका कळीत ना. घडये भितर ती म्हणा लागली आयजाया 41:10 अपूर्वायन तिणें ते वर्ड क्लेम केले. ती म्हणा लागली वन वर्ड उण्यान उणें 500 फावटी कित्याक म्हळ्यार पळया दुसऱ्या टायमार जर आमी कितें ना कितें सांगता कितें ना कितें चिंता. ती म्हाका अपूर्वायन म्हणा लागली ब्रदर एकच वर्ड्स हांवें क्लेम केले की एटलिस्ट ते 500 फावटी लोक उदाक दितालो आनी त्या सुवात सगळें जमू जाली. हांवें वन वर्ड घडयेन घडये म्हणलें जावन आसा आयकाय ते सुतार. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. भियेनाका तूं पडले थर्ड स्टॅपांत पडले म्हण तूं भियेनाका. इवन कितें जालां तुजी प्रायज जालां भायल्या गांवांत हाडां मोडल्यार आनी कितें जाल्यार हांवें कितें करचें कावजनी भिरांत तुजी जिबीन आसा. भियेनाका हांव तुज्या सांगातात आसा. खबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. तूं घाबर नाका. पळय तिचो भावार्थ पळया कितें सेंटन्स हांवें म्हणचें म्हणल्यार उतार देवाचे आमच्या जिबेर आसल्या वेळार कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार अकंतच्या वेळार इराऱ्याच्या वेळार बेजाराच्या वेळार आमच्या जिबेंतावन तेच भायर आयल्या वेळार ते उतार म्हाका आनी तुका साल्वार करता. ते उतार म्हाका आनी तुका सुटका लाभयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जिबेचे तकले देवाचे उतार आसूंक जाय. आमी त्या सुमया सांगात एक जावन रावंक जाय. ताणें उलयलां आमच्या लागीं आज त्या उतरांत सकत आसा. पळय म्हणजे ह्या भयणीक सकत मेळ्ळी. परतून मुखार या हांव तुका घटाय दिता. सांग तुजी एज 55-56 तूं कितें करचें एकच फावटी ददस्फोट जालें जावं फ्रो हांव तुका परतून घटाय दिता. उठ उबें राव. घटाय दिता हांव तुज्या हाडाक, हांव तुज्या पांयांक, तुज्या शिरेक हांव तूं घटाय दिता. तुज्या मोतीक हांव घटाय दिता. एक भिरांत आसती ती भिरांत तुजे तोंडां पयस करता. पण ह्या भावाची तुमी टेस्टमनी आयकली कशें निरासपणान हरी 3 म्हयने ते दोळ्यान न्हीद ना. सकाळीं दनपरां सांजेर ऑक्सिजन दिवचें पडटलें. तसल्या समस्यांत तसल्या इरारांत तसल्या कश्टाच्या वेळार देव ताच्या मदें रावलो. एक आयच्या दिसा आमी चिंतूंक जाय आमचो देव बळवोन देव जावन आसा. आमचो देव आमकां राखतालो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां सांबाळटलो देव जावन आसा. आमचो देव कश्टाच्या वेळार म्हाका आनी तुका निराश जावं दिना तसलो जावन आसा. आमचो देव हर एक कश्टाच्या वेळार आमचो सांगात दितालो जावन आसा. आमचो देव म्हज्या मोगाचे न्हू हर कश्टाच्या वेळार आमच्या लागींच रावन आमकां बुजयतलो जावन आसा. आमचो देव म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक समस्येच्या वेळार म्हणटलो पुता हांव तुज्या सांगात आसा.
हे समस्या काही नाही मुखार या हांव तुका मजत दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. तुका सांबाळटा एवरी मॉर्निंग 10 टायम 20 टायम म्हणा कित्याक देवान सांगला देव आमच्या पक्षान आसा. त्या खातीर म्हज्या मगच्यान तेन्ना थोडी नाका जाल्ली चिन्नां रागाची चिन्नां घडी घडी वायट चिन्नां गो खंय गेला गो खंय गेला बायल खंय गेला घरांत कितें झगडे असले सगळे चिन्नां आमच्या मोतींत वचून आमची शिरो देवाच्या उतराचेर भरपूर रितीन बरोवन दी. देवाच्या उतरांत बळवून जावन दी आमची तकलेची शिरो. कित्याक म्हळ्यार आमचे हर एक कडेन चिन्नां देवान अशें केलां जाल्यार तसो देव आमच्या सांगाताना आगे ह्या हप्त्यान जायते कॅन्सराचे टेस्टमनी आयकतात तुमी. काल एक कॅन्सरचे टेस्टमनी आयकले जायते आयकताले. आयज सुमार आयतार सोमार पर्यंत आमी कॅन्सरची जायती टेस्टमनी पळय ऑपरेशन जालें डॉक्टर इतल्या म्हयन्यात रिकवर जाता म्हणलें. हांगाय पळय म्हज्या मगच्यान 72 hours पयशीर 72 घंटे पर्यंत ही पयण कोणा लागीं उलयना आनी मोतीर येना म्हणलें डॉक्टरान. 5 डॉक्टरान डिसायड कर म्हणलें. आनी पळय म्हज्या मगच्यान हर एक घडी हर एक वेळार तूं देवाचे तेजे ताणें येवन हांगा टेस्टमनी दितना म्हणलो दोळांत ते दुखाक आनी रडटालो की देवान मिलाग्री केला म्हज्या बायलेच्या जिवितांत. तो स्वयं देव त्या सुवातेर उबे रावलो. कित्याक म्हणल्यार 72 hours उपरांत ती 16 tablets कंटिन्यू घेवचे म्हणलें. थोड्या दिसाक ऑक्सिजन करी लायचेच म्हणलें. म्हज्या मतींत हांवें चिंतलें की ऑपरेशन कितें फायदो आसा जाल्यार म्हज्या देवान आमी डॉक्टर म्हाका भितर आपय लागलो आनी डॉक्टर हांव सगळें उलयता आसतना 22 घंटे 24 घंट्या भितर म्हजी बायल त्या सुसो आमी उलयता आसतना 72 hours हाका लागतले रिकवरी जावंक 72 hours मागीर इल्लेशे दोळे उक्ते करतले अशें म्हणटा आसतना 24 घंट्या भितर उलयच्या जाग्यार म्हज्या बायल म्हणा लागली की तूं केदाळ आयिल्ले. डॉक्टर सरप्रायज 4-5 डॉक्टर एकच फावटी सरप्रायज जाले की ही मिलाग्री देवान केला. पळय म्हणजे आमी क्रिस्तांक खंय दिता हांव सडनली तो भाव म्हणा लागलो की हांव कंटिन्यू देवा सांगत आसा देवाचे म्हाका पातयेन आसा. हरी एडमीट करतना जावन दी हर एक वेळा तेणें डॉक्टर तेच म्हणलें की देव आमच्या पक्षान आसा देव आमच्या सांगात आसा देव आमच्या सांगात काम करता. वय म्हज्या मगच्यान पळय आज तो जैतेवंत उजव्या हातान तो घट्ट धरतलो तुजो सुमी त्या सुवातेर आसा. पळय प्रॉवर्ब्स चॅप्टर 24:10 परतून त्याच सुवातेर आमी ह्या वेळार कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार तुजे कडेन उणी सकत आसा म्हणून उणी सकत आसा म्हण. म्हज्या मगच्यान कश्टाच्या दिसांनी आमी निराश जाता आमची सकत उणी जावं नसो. आमकां सकत दितलो जेजू आमकां सकत दितलो सोडवंदार आमच्या सांगात आसा. हर एक घडी हर एक वेळ तो आमकां सकत दिता मजत दिता जैतेवंत उजव्या हातान हर एक घडी आमकां सांबाळून धरता. त्या खातीर कश्टाच्या वेळार हांवें निराश जावच्या बदलाक कंगाल जावच्या बदलाक सलवणी अनुभव करच्या बदलाक म्हज्या देवाचे पूर्ण हांवें दिश्ट लावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार कश्ट आयिल्ल्या वेळार म्हज्या निमते आमचे कश्ट परिहार करूंक जायना आनी खंयचे व्यक्ती लागीं जायना एकल्याच्यान मात्र साध्य आसा. एफेशियन चॅप्टर 3:13 पळय. एफेशियन चॅप्टर 3:13 अशें आसता म्हजे वयर आयिल्ले कश्ट चिंतून अशें आसता म्हजे वर आयिल्ले कश्ट चिंतून तुम्ही धैर्य सांडचे नाका. तुम्ही धैर्य सांडचे नाका. जे जिवितांत तुमचे कश्ट येता ते कश्ट चिंतून धैर्य सांडी नाकात धैर्य सांडी नाकात. म्हज्या मगच्यान कोविडाच्या वेळार तुमकां कळीत आसा कोविडाच्या वेळार कोणेकला कांयच ना पिडा ना तुका जस्ट ताप म्हणल्यार तशें अब्बा जाता नाजाल्यार त्या दिसांनी कितलो लोक खंतीनच मरण पावला कितलो भिरांतीनच मरण पावला. आज उत्तेजनाचे उतार आमच्या काळजाक हर एक दीस जायचे ते जावन आसा देवाचे उतार जावन आसा. मनशाच्या उतरांत जर म्हज्या मगच्यान इतली सकत आसा जर देवाच्या उतरांत कितली सकत आसूं नसो. परतून पळय जेरोमिया चॅप्टर 51:46 एकडे पळय आमी तुमचे काळीज धैर्य सांडिना जावं तुमचे काळीज धैर्य सांडिना जावं. कित्याक परतून म्हणटा की तुमचे काळीज धैर्य सांडिना जावं. ह्या संवसारांत ह्यो आयकुची उतरां आनी कितें वायटपण उणेपण अस्कत काय कितें कितें लोक म्हणटा आसतात ह्या भावान आपलें धैर्य सांडूंक ना. तो म्हणटा की ब्रदर एवरी डे रात्र दीस हांवें कितले म्हजे नोट्स बूक घेवन आयलो
आनी म्हणून इतले देवाचे उतार हांवें बरोवन घेतला. ताजे सांगता अनेक भाव आयिल्लो तो म्हणटा ब्रदर आमी देवाचे उतार पळय बरोवन घेतला. कितले कोटेशन हांवें बरोवन घेतला. कामाक वता बिल्डराक एकटू सांगता पळय आमच्या मुगेचे कितले कोटेशनां तांचे जिबेर बायट आसात आनी तांचो देवाचो मोग. तो म्हणटा की सगळ्या वायटाक हांवें पाठ केला आनी सुम्या सांगता हांव एक जावन आसा. सुम्या तें बळवंत जावन आसा. परतून म्हज्या मुगेचे पळय हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 3 पळय हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 3. खोट्या मनशातावन कितें सकड ताका सोसूंक पडलें हे विशयान तुमीच चिंतून पळया. तुमी चिंतून पळय देखून तुमी धैर्य उणें करन तुमी धैर्य उणें करन तुमचे झूज अर्द्यार सोडचे न्ही. तुमी तुमचे झूज अर्द्यार सोडचे न्ही. म्हज्या मोगाचे जेजूक हर एक सोसूंक पडले ताणें हर एक सोसून घेतले. आज म्हणटा की आज हे सगळे चिंतून तुमचे झूज तुमी अर्द्याक सोडचे न्ही. तुमचे झूज तुमी कंटिन्यू करचे. कित्याक म्हळ्यार हर एक कडेन आमी झुजोंक जाय. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 पळय जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 उतार देवाचे आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा तुज्या मदें आसा. जैत दितलो झुजारी तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा. आज जैत आपणून घेवचें जाल्यार आमी साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2 हर एक कडेन म्हणचे उतार जावन आसा. पळय एक कडेन बरं जो मनीस परमोन्नत देवाच्या मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. तो सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तू म्हजो देव तुजे दवरता म्हजो विश्वास. आयच्या दिसा त्या देवाचेर आमचो विश्वास पूर्ण रिती दवरया. त्या देवा सांगता जियोवया. त्या देवा सांगता रावया. आज तोच आमच्या मुखलान वतलो आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. खंयचे कश्ट येवं दी कश्टाच्या वेळार निराश जायनाकात. आमचे निराशपण पयस करतलो धनी आमच्या सांगात आसा. हर एका वेळार तुमच्या कश्टाच्या वेळार सुजान्नाची जिवीत उडास करा. सुजान्ना पळय आमच्या मुखाचे मुखेल्यांनी मालगाड्यांनी मरणाची शिक्षा म्हणली. त्या वेळार आपल्या देवाक तिणें उलो केलो. कित्याक ताची आवय बापूय देवबिरांतीची मनशां आनी प्रत्येक सुजान्नाय देवबिरांतीचे मनीस आसले. ताणें म्हणलें देवा ह्या मनशा मुखार हांवें वायट करूं ना. ताणें वायट पिर्याद म्हजेर मांडला. जर हांवें मरोंक जाय गे 1 वर्स हांवें मरोंक जाय गे जर तुजी खुशी आसा कांयच करूंक जायना. सडनली देव दानियल म्हणल्या भुरग्याच्या भितर पवित्र आत्म्या जागयले. पळया देव कशें करता. दानियल म्हणल्या भुरग्याच्या भितर पवित्र आत्म्या जागयले आनी हो एक न्यायाधीश जावन त्या सुवातेर उबे रावलो. एक जड्जीस जावन त्या सुवातेर उबे रावलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर येवचे कश्ट आमच्या जिवितान इम्पॉर्टंट न्ही. ते साल्वार करून देव कोणाक ना कोणाक त्या सुवाचेर जड्ज करून उबे दवरता आनी देव साल्वार करता. तसले देवाचेर पूर्ण पातयेणी दवरया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. हात आमचो आमच्या काळजात दवरया. आज माग्या वेळार ताळ्यांत सांबाळत आसतना हर एक घडी आज तो सोमी म्हज्या सांगात आसा. म्हजी उण्यापण तो जाणा. म्हजी अस्कत तो जाणा. जांफळो डॉक्टरान तुमकां खंयची पिडा म्हणला. तुमच्या भुरग्यांक काम ना. तुमची भुरगीं शिकूंक अस्कत जालात. इस्काला वता आसतना समस्या करते आसात. जायते हट करते आसात. दिसान दीस तुमच्या दोळांतल्या दुकां गळयते आसात. तुमी जांफळो आमी भायल्यान बरी आसा भितरल्यान आमचे काळीज भिजून गेला. दूख आमच्या काळजान जैत व्हरून आसा. आमचे काळीज एक जडायेचें जाला. आमच्या मुतीक समाधान ना. आमी अस्कत जाल्या. तो देव आमच्या पक्षान आसा. तो देव आमच्या सांगात आसा. तुज्या कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जायनाका. ह्या वेळा म्हणया म्हज्या मोगाचे आमचे सगळे समस्या ह्या सगळ्याच्या वेळार समर्पीत करया. त्या सुमेची काकूत मागून म्हणया वेळार सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. अनकर सांबाळताना वय सुमिया
ताळ्यान सांपडत असताना सुम्या तू मुझ्या सांगाता आसाय अनकाराच्या त्या पासान ती तू म्हाका राखोंक आसाय सुम्या त्या कुर्साची सावळी सदांच म्हज्या आदाराक आसा चंचल जायनाका तांचे दीस तुमचो सोमी तुमच्या सांगत आसा तुमचो देव तुमच्या सांगत आसा तुमचो आसरो तुमच्या सांगत आसा तुमचो बळवंत देव तुमकां आदार दिवन आसा तुमच्या जिणेंत हर एका घडये तुमच्या सांगत आसा चंचल जायनाका म्हणया आमी ह्या वेळार कंगाल जायनाका तांच्या दिसा आसतलो पोंत पर्यंत आमचे दोन्ही हात आमी आयचे वयर उबारया आयचे सगळे समस्या तो जेजू आमकां परिहार करूं दी आमचे उण्यापण अस्कत काय आमचे तोंड पयस करूं दी आमचे निरासपण आमचे तोंड तो पयस करूं दी आमचे उण्यापण तो आमचे तोंड पयस करूं दी सुम्या हांव वस्क सुम्या तूं बळवंत सुम्या तूं आज म्हज्या मदें राव सुम्या म्हाका राखून व्हर सुम्या म्हाका सांबाळून व्हर सुम्या हर समस्येंतल्यान म्हाका निवार जेजू तुजी काकूट हर एक कश्टाच्या वेळार कश्टांतल्यान म्हाका निवारूंक म्हज्या सांगाता रावतलो तूं जावन आसाय आयसीयूंत वेंटिलेटर मरणाच्या ताणें लास्ट स्टेजीर आसल्या किमो घेतल्या आज कुडीन अस्कस जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांचे दायकय कितले लोक आज म्हज्या सुम्या कॅन्सरान वळवळटात जेजू किमो घेवन थकोन गेलात जिवोंक नाका जिवोंकच नाका म्हणल्या परिस्थितीर आसा जेजू ही पिडा सोसूंक तांच्यान जायना जेजू तुजो तांच्या आदाराक राव जेजू तुजो तांकां आदार दी जेजू तुजी कृपा तांचेर वाळून दी म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता हालेलुया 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 महिमा तुका वाखाणी तुका स्तुती तुका जेजू तुझ समसो आदार तुझ समसो आसरो तुझ समसो जीवदार जावन आसा तुका वाखाणटा तुका स्तुती करता जेजू पदवी तुका जेजू हालेलुया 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 worship you Lord हालेलुया तुझे उतार जीव आणि क्रियात्मक जावन आसा प्रेज लॉर्ड म्हज्या मगच्या आज ब्रेसराचो दीस जावन आसा आज आमच्या बँड्रांत मागणी जमत आसचीना गव्हर्मेंट एग्जाम आसल्या कारणा खातीर तशेंच येवचे ब्रेसरा जरूर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पिडेस्तां खातीर स्पेशल प्रायस म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार सुखान आसतना जणिकली ह्या भुरग्यांच्या तकलेर हात दवरून ते लोणीकन विशेश मागतले तशेंच 1 आनी 2 तारखेर बेंगळूर सगळ्या बेंगळूरच्या लोकांक कोंकणी कन्वेन्शन म्हज्या मगच्यान भोव अपुर्बायची घडी जावन आसा रियली हांव कंटिन्यू देवा लागीं मागून आसा हर एकले प्रत्येक तरां आमच्या कश्टाचे निराश जायनासतना सम्याते आमी बळवंत जावचे खातीर बेंगळूर आसची मात्र न्ही कुशील्या शेजारी गांवांत कोण आसा तुमकां मागणी एटेंड करीचे म्हूण भोगता सांगाता मेळून आमी ते जेजू अर्घ दिवन ताचे सखत अनुभव करीचे म्हूण भोगता जण एकले त्या सुवातेर रावोंक शनिवार राती रावोंक जागो आसा हांगा कार्ड घालता आमी पळया आनी तो नंबर आसा डायल करा आनी तुमकां रावोंक आसा येया कुटुंबा सांगात येया रावा हे 2 दीस आमी सांगाता मेळचे आनी केदार आमकां कळीत ना त्या खातीर येया सांगाता मेळून आमी त्या जेजूक आराधन करया आनी ताची गूण जावची सकत मोतीची समाधान बरी भलायकी जोड ते जेजू अर्घ दिवन आमच्या घरा आमी फाटया तशेंच 4, 5, 6 तारखेर कुंदापूर होली रोजरी चर्च सांजे 3:30 तावन 7 वरां पर्यंत विशेष अर्गावाकडी मिसाचें बलिदान आराधन त्या सुवातेर आसतलें दयाकन जण एकली त्या सुवातेची तुमी येया कुशिल्या सगळ्या ब्रह्मावार उडपी कुंदापूर इवन कांडलोर बासरूर इवन हर एक सुवाते आसा त्या सुवातेर हर एक जाग्यार ते भाव भयणी तुमी येया आनी सुमेची दैवीक सकत अनुभव करया आनी सुमेची काकूत आमी अनुभव करया म्हज्या मंगाच्यान तशेंच पक्षी केरे 6, 7, 8 तारखेर दयाकन त्या सुवातेर तुमी येया आनी त्या सुवातेर आमी आमचे रितीर आसा सांगाता मेळया आमी देवाक अर्घा दिवया आमचे काळीज दैर सणिना जावं तसो जेजू आज तुमचे जिवीत नंदन करूं दी आमेन परत 4 टेस्टिमनी आयकुया हांव जॅनेट UK टावन
जेजून म्हजे ते केल्ल्या अजापांचे टेस्टिमनी सांगूंक आशेता. म्हाका गॅस्ट्रीक आनी ॲसिडिटी आसले. म्हाका मस्त त्रास भोगताले. हांवें ट्रिटमेंटूय कान गेल्ले, पूण खंयचीय खाण खाताना म्हाका सट जातालें आनी ते खंयचे खाण म्हूण म्हाका कळनासलें. लागीं 1.5 वर्स जाल्ले हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकते आसलें आनी ताका पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका किर्तना 32 आनी किर्तना 121:7 रिपीट करूंक सांगलें आनी हांव ते रिपीट करीत रावलें. एक दीस म्हाका स्पश्ट कळ्ळें की खंयचेंय खाण ते खाण जावन नासलें, ते खाणाक घालचें एक स्पायस जावन आसलें. तें म्हज्या जिवाक जातें नासलें म्हूण म्हाका कळ्ळें आनी तें हांवें खावचें सोडलें. 1.5 वर्सां उपरांत हांव आतां बरें आसा. जेजूक अर्गा. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचो हांव उपकार बावडटां आनी तांचे पासून हांव मागतां. हांव जॅनेट युकेतावन जेजून म्हजे थंय केल्ल्या अजापांचे टेस्टिमनी सांगूंक हांव आशेतां. म्हाका हांगा प्रॅक्टिकल एग्जाम आसली आनी म्हाका मस्त भिरांत आसली. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडिल्लें आनी तांणी म्हाका जनवाय 7:7, फिलिपिन्स 4:13, इजाइया 11:2 रिपीट करूंक सांगलें आनी हांव हीं उतरां रिपीट करतें आसलें. हांव एग्जामांत पास जालें आनी म्हाका नर्स जावन काम करूंक फावो केल्ल्या जेजूक काळजांत हांव अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचो हांव उपकार बावडटां आनी तांचे पासून हांव मागतां. हांव म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो पूत जोश्वान हांवें एक इस्कॉलान ताका एडमिशनाक परमिशन विचारलें, बट ताणें एग्जाम बरी नासतना परमिशन दिवंक जायना म्हूण सांगलें. आमी तुमकां एक वर्ड ऑफ गॉडाक हांवें तुमच्या कडेन मागलें, त्या दाडा तुमी म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सद्दां तें रिपीट करतले मागण्या टायमार. तशेंच म्हज्या पुताक आतां सीट मेळ्ळा आनी तो बरेंगान शिकती आसा. ते पासून हांव जेजूक काळजांतावन वंदन आनी आराधन करतां. तशेंच तुमचें मिसांवाचें काम बऱ्या रितीन मुंदरसूंक, पुरा लोकांक देवाचें विस्नार वाक्य पुरांकी मेळचें बरी, तशेंच तुमच्या वावराक बरें जावं दी म्हण हांव देवा लागीं मागतां. थँक्यू ब्रदर. I am Liane D'Souza from Bengaluru. I would like to testify the healing I experienced last week. I was down with fever followed by wheezing for 2 weeks. We have requested Brother Prakash to pray for me. He gave us the word of God, Jeremiah 33 verses 6. My family and I repeated it every day, and here I am, all fine with good health. Thank you, Jesus, for restoring my health, and I praise you and thank you. I thank the prayer group and Brother Prakash for always lifting us up in your prayers. Thank you.